नुस्तेमारी खात्याच्या नुस्तें विकपी भोंवते गाडयेचें उक्तावण शुक्रारा रक्षामंत्री मनोहर पर्रीकारान पणजे केलें. अश्यो 5 गाडयो वेगवेगळ्या वाठारांनी दिवपाचें खात्यान थारायलां. ह्या गाडयांचेर रिटेल नुस्तें होलसेल प्रेसान मेळटलें. ही पयली फिरती गाडी हडफडेच्या एका फार्मर्स क्लबाक चलोवंक दितले. गाडये वयलें नुस्तें फकत लोकांक विकतले, हॉटेलांक मेळचें ना म्हूण पर्रीकारान उलोवन दाखयलां. नुस्त्याच्या भोंवत्या गाडयेच्या उक्तावणाक रक्षामंत्री पर्रीकरा बरोबर मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकार, नुस्तेमारी मंत्री आवेर्तान फुर्ताद आनी पणजेचो आमदार सिद्धार्थ कुंकळकार आसलो. सबसिडी फक्त तूं जर तूं होलसेल प्रायस जर तूं हांगा लायशी जाल्यार subsidy is automatic because there is so much difference between wholesale price and the retail price. फक्त लोकां खातीर हॉटेलाक वयतले? ना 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 ना. लोकां खातीरूच. ते मागीर कितले विकतले हाका कंट्रोल आसतलो न्हय. How much quantity is विलेजीनी. हॉटेलांक होलसेल रेटीन मेळटा already, so that same rate will be available to the common people. Total कितले गाडी इनोग्रेट जाता? 5 आयज एकूच, मागीर दुसरी, तिसरी, चवथी, पांचवी, 5 सँक्शन जाले. This is a long pending demand of all the people of Goa. Now this first van will be going to Chapora. Then I'll be getting it to Kutmada jetty, then to Marlim, then Cortalim. Like that there are 5 societies which I'll be giving this van. Now in case someone else wants to take it beside this society, or any farmers group or anybody can form a self-help group and take this van. I will giving at the same rate as what we are giving to the society. The cost of this vehicle is 11,60,000. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर लौकीक शिलकार आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट चेतन गवस. गोंयांतलो बिफाचो भोवतेक वेवसाय बेकायदेशीर असो सनसनाटी आरोप एनजीओ आनी गोवा मीट कॉम्प्लेक्साच्या चेअरमॅनान केला. तांकां लागून सगळें खुपसांव चल्लां अशें तांचें म्हणणें. प्रुडंटाच्या डिबेटींत उलयतना तांणी ट्रेडरांचेर हो आरोप केलो. बीफ ट्रेडरांच्या संघटनेन आरोप न्हयकारला. गांवगिऱ्या वाठारांनी कांय प्रमाणांत बेकायदेशीर गजाली घडटा आसुये म्हूण ट्रेडर्स म्हणटात. पयलेच फावट तिनूय पक्ष एका माचयेर येवन तांणी ह्या विशयाचेर खोलायेन भासाभास केली. What you are saying is majority of the beef आणि meat market is black. Yes. Okay, हे तुम्ही मान्य करता? हांव कितें सांगता आयका. हय. तर जे लिंडन बाबान सांगलें की 70 बैल थंयसर मारच्या ते कमी करून कमी मारता 30 आनी 40. हांव कितें म्हणून सांगता, 70 आमी अजून पर्यंत थंयसर 70 मारपाक रेडी आसा. जे रिक्वायरमेंट थंयसर फॅसिलिटी ना. ना ना, सगळे फॅसिलिटी आहा. तो 300 बैल हाड, फाल्यां हांव तुका मारून दिता. Handful of people are holding the beef consumers at ransom. Who are these handful people? Handful of unscrupulous traders. Unscrupulous traders. Unscrupulous traders. And along with them, those traders, those traders, those traders. Right, I'll come to you, I'll come. हे सगळे फॉल्ट एरिया आमच्या हितून. हांव एक मिनिट, माझे आयकून घ्या. आता हे जे सांगले कॅन्सराचे आणि हेजे तेजे हे जायत ना. ताणें थंयच्यानूच हाडूंक जाय. म्हजें म्हणणें कित्याक सांग, जितले पर्यंत तुजें हें मॉडर्नायझेशन कंप्लीट जायना आनी सारकें सगळें हांगा मारप हांगा मारप ना. Will you support them? असली इलिगल हांचेर एक्शन ते सपोर्ट करना. तो म्हणटा तुमी सपोर्ट करना. ना कोणाक तांकां तुमी इलिगल ट्रेडर्सांक धरपाक सपोर्ट करना. तुमी करतले? आमी ऑलरेडी आमचें असोसिएशन डिक्लेअर केला की इनलिगलिटी हिंगा स्टॉप जावंक जाय. सपोर्ट करतले तांकां धरपाक? सपोर्ट म्हणजे कितें, आमी ऑलरेडी डिक्लेअर केला. डिक्लेअर केला आमच्या बरोबर. सपोर्ट तो म्हणटा जावंक जायना. जे कोण मारपाचे गोवा मीट कॉम्प्लेक्सान मारपाचे. भलायकी मंत्रीच मेडिकलाच्या कारभाराचेर चळावलो. सरकारी बाबूच्या कारभाराक लागून खंय जीएमसी सारकें चलना. लोक आनी आमदार जीएमसीच्या नांवान सध्या बोवाळ मारतात. ब्रेस्तारा फ्रांसिसान जीएमसीचें इन्स्पेक्शन केलें. जीएमसी कॉर्पोरेट हॉस्पिटल कशें चलोवंक जाय, वखदां विकतीं घेवपी विभाग आनी हॉस्पिटलाच्या विभागा मदीं ताळमेळ नाशिल्ल्यान खंय वखदां मेळनात. जीएमसी सुदारचें म्हूण खंय तो स्वता लक्ष घालतलो. फाटले कांय दीस जीएमसी गाजत आसा. बऱ्या कामां खातीर न्ही जाल्यार वायट गजाली खातीर जीएमसी गाजता. जीएमसीत दुयेंतींक बरे वैजकी उपचार मेळनात, मात तांकां जबाबदार कोण? भलायकी मंत्री फ्रांसीस डिसोजान ब्रेस्तारा जीएमसीक भेट दिवन पळोवणी केली. 925 वखदां आहा टेंडर केल्ली, तितूंतले सादारणशी 250 सप्लाय ऑर्डर दिल्ली आहा. एबाउट 25% जाल्ले आहा आनी 75% जावपाची गरज आहा. आमचे पर्चेस सेक्शन पळय आहा, हॉस्पिटल सेक्शन पळय आहा, तेंचें कोऑर्डिनेशन बरें जायना. थंयसर हे फायल धाडली की तो ऑब्जेक्शन धाडटा, परती येता, परती धाडटा, परती धाडटा. म्हणून फुडले ब्रेस्तारा दीस तांकां सगल्यांक घेवन बरोबर बसतलो. जीएमसीत लोकांक वखदां मेळनात अशी सदांच कागाळ आसता. त्या खातीर फुडल्या सप्तकांत भलायकी मंत्री अधिकाऱ्यांक मेळपाचे आसात. कितें आहा पळय, थंयसर 60% भरती आहा हांव चॅक केला, हॉस्पिसियो फूल आहा सादारणशें, पूण म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल, बाकीच्या हॉस्पिटलां 60% आनी 60% सकयल आहा. आं, पूण लोकांचो विस्वास त्या हॉस्पिटलांचेर ना. म्हणजे एक दोतोर आहा जाल्यार दुसरो ना, दुसरो ना जाल्यार तिसरो ना. हांगा आसा जाय जाल्यार सगळी काळजी जाता, म्हणून लोक जीएमसी प्रिफर करता. What I can say, it is not a fully efficient hospital. It has to run on corporate lines. म्हणजे पेशंट केअर म्हणटा पळय, हेल्थ केअर तितून कॉम्प्रोमायज करपाक गावना. We cannot compromise health care. Here I have seen hospital is more bureaucratic. Bureaucratic म्हणजे कितें, प्रोसिजरानूच टायम पिड्यार करतात, पूण पेशंटाचेर इफेक्ट कितें जाता तो पळयना ते सर. पण सिस्टम स्ट्रीमलायन करपाक जाय. हांगासर थोडे मिसयूजय आहा, युजूय आहा आनी मिसयूज आहा, पूण ह्या हॉस्पिटलाची एफिशियन्सी म्हणटा हांव 75% घालता. भलायकी खात्याचो सगळो कारभार ऑनलायन जाल्यार दुयेंतीक अदीक बरी सेवा मेळटली अशें भलायकी मंत्र्याक दिसता. म्हणटकच हे भाशेन जर हॉस्पिटल चलोवंक लागलें, एका अप्रुवलाक म्हयनो तर लागलो जाल्यार प्रॉब्लम आहा. It has to be online approvals. हालींच जाल्ल्या विधानसभा अधिवेशनात विरोधी पक्षाच्या आमदारांनी जीएमसीत लोकांक बरी सेवा मेळना अशी टिका केल्ली. त्या खातीर भलायकी मंत्र्यान जीएमसीत वचून पळोवणी केली. प्रुडंटा खातीर अविनाश जोशी आनी तुळशीदास च्यारी. घेवया एक विराम.